म्हापसा पावसात रस्त्याचे काम चल्ला। रस्ते करप आणि फोडप हेच दिशे चल्ला। म्हापशेकारांनी उदरगत ही फक्त उतरांनी आयकल्या। उदरगतीचो अणभव म्हापशेकारांक प्रत्यक्षांत केन्ना मेळचोच ना। फाटली 4 वर्सां म्हापशांत कांयच उदरगत जावंक ना। टुगेदर फॉर म्हापसा संघटनेन खंत उक्तायल्या। म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजा हो निष्क्रिय हे सांगपाची वेगळी गरज ना, पूण हांव हे कित्याक सांगता, 4 दीस शेण सारयले म्हणून तो निष्क्रियतेचो स्टॅम्प ताजेर आसा पळय तो वाचपाचो ना, हे ताणें पूर्णपणे लक्षांत धरूंक जाय। आज म्हापशेकारांक सगळ्यांक खबर आसा, आज सगळे एज्युकेटेड म्हापशेकार, एलिट म्हापशेकार सगळ्यांक खबर आसा की हे फक्त इलेक्शना कडेन हो नाटकां करता। कित्याक आज जर पळय खुबशा जाग्यार फक्त म्हापसा बाजार म्हणजेच म्हापसा न्ही, म्हापशान करासवाडा येता, म्हापशान खोर्ले येता, म्हापशान मोड्डार येता, सगळे जे आसा ते म्हापशान पडटा। कुचेले म्हापशान येता। आमी जेन्ना चीफ ऑफिसराक मेळिल्ले आनी चेअरमनाक म्हापसा म्युनिसिपालिटीच्या टुगेदर फॉर म्हापसा हे फॉर्म करना उपरांत पयलेच फावट आमी तिका वचून मेळ्ळे आनी आमी निवेदन दिल्लें की प्री मॉन्सून वर्क हे ताबडतोब सुरू करा म्हणून। हे आमी ऑक्टोबरान सांगिल्लें, पूण ताज्या उपरांत सुद्दां तांणी कांयच कानार मनार घेवंक ना आमी सांगून सुद्दां। आनी आतां पावसाच्या तोंडार हे रस्ते घालता आनी रस्तेच घालता न्ही, हांगा भायले सोडून ते मार्केटाच्या भायर मार्केटान रस्ते घाला, थंय तुमी जर हेच्या कार्याकाराची लायन बी वचून पळयशा थंय दुसऱ्या दिसा फोडले मरे रस्ते। म्हणजे तुमी घालता आनी फोडटा ही पॅकेज नवी। हांगा म्हापशे अशे आतां पळय बाबा हाणें आमच्या दोतोरानूय सांगला, महेश राणेन ते ICICI हाजे कडेन एक्सीस बँके कडेन रस्ते फोडले। काल युट्यूब आमचो तो शेखर नायक ताणें हेचे कडेन व्हिडिओ काडून दाखयला। आमच्या थंय करासवाडा रस्ते घालून 4 म्हयन्यांनी फोडिल्ले आसा आनी आतां वर्सभर जाले ते काम करिना। म्हणजे जशे डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड आसा ताज्या प्रमाणे ते रस्ते दुरुस्त करूंक जाय आशिल्ले पावसा पयलीं। आतां पावस तोंडार तेंकलो आनी आतां हे कितें म्हणून करतले। गटारां जी आसा आज सुद्दां गटार ताणी फक्त ते कितें म्हणटा ते सोशल मिडिया खातीर हे सगळें केलां अशें म्हाका दिसता। संपूर्ण गोंयांत वॉर्ड मिक्सिंग करता आनी वॉर्ड मिक्सिंगच्या द्वारे रस्तो करता, पण म्हापशान गेल्या 8 दिसांक कोल्ड मिक्सिंग रस्तो केलो। आनी हो कोल्ड मिक्सिंग हांव कित्याक म्हणटा तर भर पावसान हांगा वॉर्ड मिक्सिंग घातलेलें आसा। म्हापशांतली ती प्री मॉन्सून कामां जावपाक जाय, ती ज्या तरेन जावपाक जाय त्या तरेन जावंक ना। आमचो जो आमदार आसा तो टुगेदर फॉर म्हापसा जेन्ना सुरवात जाली तेन्ना जागो जालो आनी पयलें हॉट मिक्सिंग ताणें सुरू केलें तेन्ना ताणें म्हणलेलें पासून की इलेक्शनाक लागून टुगेदर फॉर म्हापसा एकठांय आयला म्हणून। नवीन काय ना, पण हांव एक स्पेसिफीक सांगूंक सोदता की 5 वर्सां एकूच वर्सा आमदाराक जाग येता, ती बी म्हणजे लास्ट मुवमेंट जे इलेक्शन येता पळय तेन्ना जाग येता। तशें कावन्सिलरांकूय तशेंच सेम 4 वर्सां कांयच येना, तेन्ना 1 वर्स तेंचें उरता पळय तेन्ना तेंच्यांनी आख्ख्या वाड्यार भोंवप, घरांनी भोंवप आनी विचारप कितें डिफिकल्टी आहा। 4 वर्सां येना ते, 4 वर्सां आमकां तेंच्या दारार वयचें पडटा, भीक मागूंक वयची पडटा, अशी भीक मागूंकूच वयची पडटा ती एक्चुअली खरें। कित्याक आमी हाडटान तांकां निवडून, आमी खरें हाडटान आनी आमकां थंयसर वचून भीक मागची पडटा, अशी परिस्थिती आहा। म्हापशानूच न्ही सगळ्या ऑल ओव्हर दिसता। तितूंतल्या तितून आतां पावस पडलो, काल राती पावस पडलो, तेंच्यांनी फोळयो काय काडूंक ना, फोळयो काडटा तशें वयल्या वयर काडटा, म्हणजे तुका दिसता पळय तीच काडप, कोणाक आहा पळय भितर तो चॉका उरता। गेल्या 2 वर्सां आमच्या घरान उदीक येयलें म्हापशांत, हांव म्हापशांत रावता, पण जेन्ना उदीक येता पळय तेन्ना कोण पळोवंक येना। प्रत्येकाच्या आमच्या वाड्यार खुबदां येयला उदीक आनी लोकांचे थोडें लुकसाण जालें, पण प्रशासन हे कांय दिना, फक्त आश्वासन दिता की तुमी फॉर्मां भरा आनी ते कितें आहा ते भरा आनी ते दिवपाचें, फक्त आनीक खर्च करपाचो वर्सांतलो ह्यो हेतू। डिजास्टर मॅनेजमेंटाची म्हणजे डिजास्टर जावचो हांव आमी पयलींच सांगला। आतां आमची एक बारीकशी संस्था तेचेर आमी कलेक्टराक वचून आमी निवेदन दिवन ते जर आमी ते व्हडलो नालो जो नाल्यार म्हापशान उदक येवपाचें ते करूं शकता 8-10 दिसां भितर कलेक्टराच्या माध्यमांतून सांगून हें करून जाल्यार आमदाराक काम जायना काय कितें। हे जे सत्ताधारी कावन्सिलर आहा ते फक्त कलेक्शनाकूच भोंवतात काय कितें हेच्या की रस्त्याचें काम सबस्टँडर्ड जालां आनी ते आमदारानूय मानले की पावस पडलो आनी ताका लागून ते सारकें जावंक ना। आतां हितून सगळे पयशांची वाट लागली, पण पयशे कोणाचे पयशे जाल्यार आमी म्हणटाले सरकाराचे पयशे। सरकारा कडेन पयशे आसना, थंय म्हापशेकाराचे टॅक्साचे पयशे
सो आमदाराक जर मान्य केला की पावसाक लागून काम सबस्टँडर्ड जाला तेणे म्हापशेकारांची माफी मागची आणि हेच्या फुडें तरी एन्श्योर करचे की काम टायमार जावचें. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी अरुण नाईक.